ते ह्यो जाला कोंबड्याचो पाय, तेवटेन आहा तो तेवटेन हो पाय हांगासर असो, तो पाय तुमकां दाखयलाय तो तसो, तो फुडल्यान तुमी पळया तो पाय असो, चार भशेचे हे पाय करून कोण हो कितें दाखोवंक सोदता काय. पळयात हो पाय आतां नुस्त्याचो शेपीचो पळयलें तुका, हांसपाचें काय रडपाचें. आनी हो व्हडलो वयल्यान जो शेप आहा, वयल्यान शेप आसा आतां धाकून दवरला, पण लोकांनी व्हायरल केल्लो हेका की हो हेजें नांव सुद्दां खरें म्हणलें जाल्यार घेवप न्ही, असले हेजो सोणो बिणो ते आतां सगळें बंद करून दवरला. खरें म्हणूं जाल्यार एक स्वान जें आसा डुकराचें, ते खंयसर तरी आमची बीड आसा काय कितें हो प्रश्न आसा. कळ्ळें तुमकां न्ही. ते बीड आसा जाल्यार लोकांक पयलीं खरें म्हणजे स्पश्टीकरण मागोवंक जाय आसलें सरकारान, जावं तेज्या बद्दल सगळी म्हायती दिवंक जाय आसली. कोण जाणटे नेणट्यांक तें खबर आसतलें. कळ्ळें तुमकां न्ही. तेजो व्हिडियो व्हायरल जालो, तमाशा केलो, लोकांनी सामकें नाका नाका केलें. आतां पळय तेजे 4 पांय आमी तुमकां दाखयले, ते 4 पांय 4 भाशेन आसा. 4 पांय जेन्ना 4 भाशेन आसा अशें जेन्ना आसा ते लोकांक वेगळी चर्चा येता. कित्याक थोड्या लोकांक न्ही इतिहास खबर ना, फ्युचर खबर ना, पास्ट खबर ना, अशें जेन्ना कितें जाता पळय न्हू, ती ही खरी म्हणजे जाल्यार म्हायती लोकांक दिवची पडटा. आनी तेज्या उपरांतूच ते बरें. आतां हितून हें आसा, खरें म्हणजे जाल्यार बायबलान तेका हें म्हटलां, शैतान म्हटलां. आमच्या हिंदू धर्मानूय तेजें नांव केन्ना घेयना. मुस्लीम धर्म आसा, तो मुस्लीम धर्म तेजें नांव घेयना, तेज्या फुड्यान वचना, अशें सगळें हें आसा. म्हणटून हो बीड खंयचो, कितें काय हो आमकां गोंयान तशें आसा का कितें हें स्पश्टीकरण पयलीं येवंक जाय आसलें. लोकांचें मत घेवंक जाय आसलें. आतां शिवाजीचो पुतळो तुमी लायतात, जावं घोडो उडटा तसो पुतळो लायतात, संभाजीचो तुमी पुतळो लायतात, दॅट इज हे कितें तरी लोकांक हेज्या बद्दल लोकांक म्हायती आसा. हेच्या बद्दल लोकांक म्हायती ना, लोकांनी सगळे हाशे केले सरकाराचे. आतां लोक अशें म्हणटा कोण हो डुकर, सरकार न्हू, आमदार न्हू, कोण तर हो लोकांक उद्देशून अशें म्हणटात. कितें कितें लोकांचें कळना तुका. कॉमेंट्स भरपूर येयले आनी भरपूर जाले, म्हणून आमी ताका आज पळोवंक येयले. जाल्यार ताका खंय आमी विचारलें कोणाक तरी, जाल्यार तेणें सांगलें की ताका वॉश केला आनी दाखून दवरला म्हणून. धुवन आतां दाखून दवरलो म्हणजे सरकार केन्ना ओपन करतलो तें पळोवपाक जाय. आनी कित्याक लागून तो ओपन करतलो, कितें आमचे हेच्या पासून आसा, कित्याक लागून ताका हें करता, तें खरें म्हणलें जाल्यार स्पश्टीकरण लोकांनी दिवंक जाय. नाजाल्यार असले सगळे बसोवन तमाशा करून घेवच्या परस न बसयल्लो बरो. ताका 10 रुपया जर खर्च येयला आसतलो, सरकार सांगतलो तुका 10 करोड म्हणून. तुका सरकाराचें खबर आहा, सरकार सदांच कितें आसता, 10 रुपया मोडले जाल्यार सरकार सांगता आपूण करोडांनी मोडले म्हणून. आतां हेकाच पळयना, चिमलाच पळयना, बेश्टे पत्रे घातल्यान सरकार सांगता 25,000 करोड मोडले म्हणून. कितें केलां म्हणून मोडले. म्हाकाय दिसता थंय करोडांनी मोडला आसतलें. की आमच्या मनोहर पर्रीकराचो स्टॅच्यू 10 करोडाक सांगलेलो, तो अजून कांय तेंचे कडेन तें सारकें जायना, तेजी देखरेख जायना. मागीर परशुरामाचो पुतळो आसा, तो आमी एकदां व्हिडियो केलो म्हणून ताका परत तेंच्यांनी तो पॉलिश केलो, पेंट मारलो, कितें तरी केलो. पळय केन्ना अशें केन्ना कितें पुतळे बितळे आसता न्हू, बसयता तुमी खरेंच, तुमकां भावना आसा बरी जाल्यार तुमी तो बसयता, पूण बसयतना तेजी देखरेख घेवपाक जाय. बेश्टेच हाडलो ताका बसयलो, मागीर तेजेर कावळे बसता, हें करता. तो बाबा साहेब आंबेडकराचें पळयना, आमचें संविधान जेणें बरयलां तेची बी तुमी कॅर घेयना. आतां थोड्या लोकांचें अशें म्हणणें आसा, सावित्रीबाई फुले जावं महात्मा ज्योतिराव फुले हेंचे पुतळे सारके, म्हणजे जे आमच्या संस्कृतान आसा, जेंका लागून समाजान कितें तरी बरें मेळयल्या, जेका लागून समाज खंय तरी फुडें सरलेलो आसा, असले सगळे कितें खरें म्हणून जाल्यार बसयल्या मातशें लोकांक अभिमान दिसतलो. अभिमान दिसतलो. शिवाजीक तुमी बसयता, पण शिवाजीचे इल्ले कण सुद्दां तुमच्या आंगान ना. शिवाजीचो पुतळो तुमी जळामळा बसयलो, धो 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 केलो, पण तुमच्या आंगान तेच्या शिवाजी भशेन इल्लो कण तरी तुमच्या आंगान आसा. जी आवय हिरण्णी आपल्या भुरग्याक दूध देवपाक जेन्ना मेळना म्हणून ती वयरसून कड्यार उडयल्या, शिवाजीन ते कडे जो हे आसा किल्लो आसा तेजेर नांव दवरलें, पण तुमी हांगा बायलांची धजा उडयता. रेप जाता बायलांक, अत्याचार जाता बायलांक, तुमकां तेजें कांय पडना. रेप जाल्या उपरांत ती फाशी जावपाची म्हणून आमी मागता, तें तुमी करिना. पण आमी एक म्हणटा
आमी अशे ज्यो समाजाक जाका लागून शिक्षण घेवपाक जालें, जे समाजाक एकठांय हाडपाक जालें, अशी जी हें आसा वृत्ती आहा ते समाजाक दाखोवपाक लागून असल्यांचे खरें म्हणजे ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाईचे असल्यांचे हे पुतळे बितळे लावपाक जाय, जेणे करून समाजाक कितें तरी वेगळें मेळपाक जाय अशें आमकां दिसूंक लागता. मॅडम हांवें बायबल वाचा, खुबशे पक्षी अशे आसा, प्राणी अशे आसा जेंकां देवान निशेध बरयल्लो आसा. म्हणून म्हाका तरी दिसना खंय कितें आसा जाल्यार सरकारान तेचें स्पश्टीकरण दिवचें अशें म्हाका दिसता. आनी आणि तेन्ना तो आसतना जायत्या लोकांनी कॉमेंट्स मारले आनी म्हणूनच ताका धाकलो म्हणजे इमेज खंय तरी आमी गोंयची पिड्ड्यार करता अशें दिसता. आतां लोकांक लोक अशें दिसता कोण हो आमदार, ताका दाखोवन अशें म्हणलां MLA, थोडे म्हणटा कोण हो सरकार, म्हणजे असे सगळे कॉमेंट्स घेवच्या परस असले बसोवन जाका कांयच खबर ना टुरिस्टां मदीं तुमी कितें दाखोवंक सोदता हे असले कितें बसोवन आमच्या गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार करचें न्हू आनी देशाचेंय नांव पिड्ड्यार करचें न्हू अशें हांव तांकां भायर सरलें. कितें आसता लोक कितें तरी उलयत रावतले आनी आमी ताका म्हटलें सरकाराक मागीर कितें तरी म्हणटलें तारान अशें उत्तर दिलें. पण कितें आसा सरकार वाडे वाडे खंय अक्कल बुडे असले हेंची वाडे वाडे अक्कल बुडे जाल्या काय कितें अशें दिसूंक लागलें. हांव आनी कितें